शंकरनाथ गोंय यूट्यूब चॅनल. हांव आतां म्हापसा मुन्सिपाल्टी, ओल्ड म्हापसा मुन्सिपाल्टी, तेज्या फुडल्यान एक्सिडंट जाल्लो आसा. तीन गाडयो मारलेली आसा ही दिसता तुमकां. एक तेज्या फाटल्यान ही मारलेली आसा बोलेरो मारुती सुजुकी, आनी तेज्या फाटल्यान कदंबा आसा, कदंबा लागलेली आसा. कालच्यान हांगा ट्रॅफीक इतली वाडलेली आसा दिसता पळय. आतां ताका लागून परती ट्रॅफीक ब्लॉक जालेलें हांगासर. आतां म्हापसा मुन्सिपाल्टीच्या फुडल्यान हे ओल्ड जी मुन्सिपाल्टी आसा तेज्या फुडल्यान आत्ता जाल्लेलें हांगासर. हांगा पयली ट्रॅफीक इतली वाडलेली आसा म्हापशान कालच्यान चतुर्थीक लागून. एक बस, एक बोलेरो आनी एक मारुती सियात, तीन गाडयो. ऑपोजीट ओल्ड म्हापसा मुन्सिपाल्टी. कदंबा बस कोणाक इंजरी अशें कांय जावंक ना. आयज बळ आसा गाडयेन तो चतुर्थीक लागून. ट्रॅफीक ब्लॉक जाल्लेलें आसा पळय हाका लागून. आतां तुकाच लागूं ना, तुका कळकूंक ना कितें. तुमी आसले बशीचेर हय तें तुका सांगता ना. आतां हांव